मोदेची सुख दाटाय ओमोग ओळखून दिन वाचताकू आपले जिवीत तुका भेटू तुझे कुटुंब एकठांय जाता बाबात विश्वास मोगू जाता तुझे कुटुंब एकठांय जाता बाबात विश्वास मोगू जाता. बाबा भयणो सगल्यांक तुमकां देवाच्या कृपेन बोललो हो दीस हांव येता तुका हांव येता. आनी आयज एमीस भेटयता ते सवर्शें उलांडो रावपी बाबू भयणां पासत आनी तांच्या पासत मागतना केरीत भशेन मागुया आमच्या बाबा सोंपलेल्या जोआंव बातिस कोस्ता हाचे पासत तो सोंपल्यार 2 वर्सां व्हरता दोनूय देवाचे काकुतीन ताका सुर्गीचें सूख मेळो म्हूण मागुया. बरोसवर एमिसान वांटो घेतना उगडासुरी आमकां कोणें तरी म्हणलेलें जाय आमचे खातीर माग वो आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो पिडीन कोश्टावतल्यांकूय मतीन दवरया. परस्पर एमीस आयकोतल्यांक तांकांय दोनूय देवाचें बरेंपण मागुया. कोरोना व्हायरसाक लागून पिडीन पडलेल्या पासत काळजा मनान भिरांत रिगलोल्या पासत मागुया आनी सगळी आमची मागणी एकठांय करून बरोबर एमिसाचे भेटीन वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, मारिया आमची आवय आमकां खोरी देवा बापाची भुरगीं जावंक आदार करता. देवाची भुरगीं देवाची काकलूत आपल्या जिवितान पोरगोट करतात. आयच्या नोवेनाचो विशय आंकवार मारयेक ओकमान करतेल्यांक बोगसणें दिवंक शिकयतली ओस्तोरी आमकां मारये भाशेन देवाची काकलूत दुसऱ्यांक वांटोवंक आपयता. आपल्या पुताक कुर्सार खिलावन जेजूक मरण फावो केलोल्यांक मारिया बोगशिता आनी पवित्र सोबेक एक बोगसणेची खुणा जावन जियेता. बोगसणें दिवन देवा आनी पेल्या सोवें ओसोक जाल्ल्या सोंबोन गोट करूंक आंकवार मारये आमकां देख जाली. मारये भाशेन आमकां ओकमान करतेल्यांक चूक आदारतल्यांक बोगसणें दिवन आमच्या कुटुंबांत आनी समुदायांत शांती आनी काकलूत विस्तारूंक आमकां कृपा आनी बोल ह्या मिसाच्या बलिदानान कोतकोत्यान मागुया. पूण जायते फावटी आमकां देवान दिलोलें बरेंपण आमकां दुसरो ओकमान करता तेन्ना आमी तांकां बोगसूंक ना देखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक म्हणया. हांव पातकी सोरपोतवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसोगुण्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बडो अपराध. हे पासत घेवन सदांच वारवारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थया.
सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा सोर सोपून देणी तुझे तानूप जाता आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चोडय अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं देणी पसून वाडय ती जोतनायेन राख आनी मैपासान बाळगून दवर आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राज व्हड चलयता सासनांच्या सासनांक Amen. बागीवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आत्मो मेला त्या मनशा कडेन हांव उलयतां तशें तुमचे लागीं मोज्यान उलोवंक जावंक ना, पूण संवसारी मनशा लागीं कशें क्रिस्ता सवें तुमी आजून बुरगुली जाल्ले पोरी तुमचे कडेन हांव उलयतां. दूद हांवें तुमकां पिवंक दिलां, निबोर जेवण दिवंक ना, कित्याक तसलें जेवण जेवंक तुमच्यान तेन्ना नजो आसलें आनी आजुनूय नजो, कित्याक आजून तुमी संवसारी मनशां कशीं जियेतात. तुमचे मदें नाटकाय आनी जोगळी वसता म्हणटूच तुमी ह्या संवसाराच्या नेमा प्रमाणे जेवंक ह्या संवसाराची मनशां कशीं चलनात. कित्याक जेन्ना तुमचे मदलो एकलो म्हणटा हांव पावलुचो आनी दुसरो म्हणटा हांव आपोलोचो, तेन्ना ही तुमची चाल संवसारी मनशाची की ना? शेकी मेलून आपोलो कोण आनी पावलू कोण? तुमकां बावाड दिला ते सेवक आमी. सोम्याच्या देण्या प्रमाणे जोण एकलो सेवक जाला. हांवें बी रोयलें, आपोलोन तें शिंपलें, पूण देवान तें वाडयलें. तो रोयता वो शिंपता तो म्हत्वाचो न्हय, पूण वाडयता तो म्हत्वाचो, आनी तो म्हणल्यार देव. रोयता त्या आनी शिंपता त्या मनशा मदें कांयच अंतर ना. जोण एकल्यान काम केलां त्या प्रमाणे देव ताका मजुरी दितलो. कोरेंच, आमी देवाचे सहकारी, तुमी देवाचें शेत आनी देवाची इमारत. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. जी पोरसां देवान विंचून काडल्या ती कोरेंच बागी. आनी एक पाट म्हणुया. जी पोरसां देवान विंचून काडल्या ती कोरेंच बागी. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हणून वळखता ती पोरसां बागी. असले पोरचेक आपलें दायज करून ताणें विंचून काडल्या. सरकार तावन सर्वेस्पोर नदर घालता. सगळ्या मनशाकूल ताचे मुसऱ्यांत आसा. आमचो जबाब. जी पोरसां देवान विंचून काडल्या ती कोरेंच बागी. प्रितुमीचेर जियेता तितल्याचेरूय आपल्या तिकानान तावन तो दिश्ट घालता. ताची सगळ्यांची काळजां आकारता आनी सगळ्यो तांच्यो कोरण्यो बरो वळखता तोच. आमचो जबाब. जी पोरसां देवान विंचून काडल्या ती कोरेंच बागी. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. ताचे सवें काळजाक संतोश भोगता. ताचे पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. आमचो जबाब. जी पोरसां देवान विंचून काडल्या ती कोरेंच बागी. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक ताणें म्हाका धाडला. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy sorvesporak.
Sorvesporak, sorvesporak, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान. मोहिमा मोहिमा तुका तुका सोम्या. देवस्थानांतलो काडून जेजू सिमावाच्या घरा गेलो. सिमावाची सासू मोठ्या स्वरान आसली आनी तिचे पासून ताका विनवती केली. ताचेर वडो घालून ताणें स्वराक हुकूम घालो आनी तिचो जोड पडलो आनी रोखडीच उठून ती तांचो परामर्श करूंक लागली. दीस दारेर पडल्या उपरांत जिन्सां बासाची बोडलीकारां ताचे सोरशींक हाडली आनी एकल्याचेर हात दवरून ताणें तांकां बरी केली. जायतीं जाणां वेट देंवचाराच्या कुडीन आनी बोबो मारून म्हणटालीं, तूं देवाचो पूत. आनी आपूण देवान मागलोलो म्हूण ते जाणा आसले देखून तांकां ताणें बोबाड केली आनी उलोवंक दिना जालो. उजवाडचे भायर सरून तो एका एकसुरे सुवातेर गेलो. लोक ताका सोदीत सोदीत तो आसलो थंय आयलो आनी आपणाक सांडून वचूं नाका म्हूण राव म्हूण ताचे कडेन परातून मागताली. पूण ताणें तांकां म्हणलें, देवाच्या राज्याचें शिवर्तमान हेरा गांवांनी हांवें परगटूंक जाय. तर हेच पासत म्हाका धाडला जे जुदेवाच्या देवस्थानांनी तो भाशण करीत आसलो. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्त. बाबू भयणीनो, एक वसी जाता. समज तुका कोणें म्हणलो बारकेलो, मोटेलो, काळेलो, उकोडो बटाटो गोरे आहा तेका, जाल्यार ओगो रावतलो, म्हणटलो चाडयलो न्हू आनी मातशें दो चाडय रे, बरें दिसता म्हणटलो. हांव जाणा चाडवतलो आनी आहाय तितल्यो गाडी पळयत तोंडान माना जाल्यार मोतीन तरी सान मातलो, शिरापतलो आनी म्हणटलो पाड बळ तुजें. दुसऱ्या वदान मागीर तूं तर तेका चाडोवपाचो आहा जाल्यार तूं कितें चाडयलें जाल्यार तूं मागीर परत तेकाय चाडयतलो. बाबू भयणानो, ओकमान सोसूंक जायना. जो तर एकलो आसतना ओकमान केलो गोडेक सोंशीन, पूण सोबे मासार जर तर ओकमान केलो तेन्ना मुश्कील जाता आनी मुश्कील जाता बोगसूंक लेगून. हाणेंच बोगसणी दिवंक मुश्कील जाता तेन्ना आमची सर्गीची आवय ओकमान करतल्यांक बोगसूंक आमकां आपयता. आनी आमकां तर ओकमान करतल्यांक तर बोगसूंक तर आमची सर्गीची आवय आपयता जाल्यार आमी ताची बी भुरगीं. ह्या नोवेनाचो फोड कसो मानून घेतल्यात काय. एक फावटी एक भुरगो आसलो, पूण असोकतायेन मातशा काळ्या रंगाचो आसलो आनी काळ्या रंगाचो आसलो देखून जायतीं जाणां ताची फकाणां करताले. हांपरी, कोडसो, घोश हे भाशेन ताका नांवां म्हणटाले. आनी तो चाडवतालो, गाडयो मारतालो, नाका जालीं एक्शनां दुसऱ्यांक करतालो आनी कितें तर हातीक लागीं तर कितें मेळ्ळें, फातर बोटली कितें शेवटून मारतालो. हें एका जाणट्यान पळयलें आनी जाणट्यान पळयलें तेन्ना त्या जाणट्यान ताका अशें म्हणलें, बाबा एक सांग रे म्हाका, चाडवता तेका चाडयतलो काय चाडवना तेका चाडयतलो. आनी ताणें म्हणलें, चाडवता ताका चाडयतलो, चाडवना ताका चाडोवचो ना. पळोवंक ना तुवें कशें चाडोवन गेल्या तें. हांव काडो जालो जाल्यार मुगे गुन्यांव. आनी त्या जाणटेल्यान ताका अशें म्हणलें, एक काम कर बाबा, दुसरे फावटी ते तुका चाडयता न्हू, एक आमूच कोच आसो दी आनी ते सुवाते वेलो कुशीन सर, कांयच म्हणो नाका, आपुणूच बंद पडटलें. आनी अशें म्हणलें तेन्ना तो म्हणूंक लागलो, तूं सांगो तें चलतलें. आनी ताणें अशें म्हणलें, एक ट्राय करूंक चान्स दी न्हू. आनी ताणें भुरग्यान म्हणलें,
तूं जाणटें म्हणटा तुगे मातशें आयकोता पूण थोडो तेंप ते उपरांत मागीर करपा ना. सदांचे भाशेन मेळ्ळ्या म्हणटोच ताका चाळोवंक लागले. पूण चाळयतना म्हणटाले फ्लॅश लायट मारली आसतली, दांत दोळे दिसती पडटाय आतां. तरी आसतना कांयच म्हणो नासलो. आनी अशे थोडे दीस गेले तेन्ना चाळोवपाचो मातशें उणें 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 जायत गेलें. उणें जालें तेन्ना ताणें ते जाणटेल्याक सोदून काडलो आनी विचारलें. तुवें सांगलेली मातशें तरी काम केलां, पूण राग येता म्हाका. आनी तेन्ना त्या जाणटेल्यान अशें सांगलें खंय ताका, आतां दुसरो पावंडो कर. जो तर तुका चाळयता न्हू आस, आनी दुसरी वस्त म्हणल्यार म्हण गॉड ब्लेस यू, देव तुजेर आशिर्वाद घालो. बाबा भयणानो, ही वस्त केली तेन्ना ताका मागीर कोण चाळय नासले. गॉड ब्लेस यू म्हणटालो तेन्ना कोणी तर फकाणांनी देखून म्हणलें जाल्यार मागीर म्हणटाले सॉरी चुकलो. पूण त्या मनशाचो स्वभाव आनी त्या भुरग्याचो स्वभाव असो जालो, तो अदीक अदीक शांत जायत रावलो. हांव आनी तूं आमकां अपमान करतल्यांक आमी ताका विरोध करता. कित्याक म्हाका म्हजें नांव पिड्ड्यार केल्लें नाका, कोणाकूच आवडना, म्हाकाय आवडना, कोणाकूच आवडना. कित्याक आमचें नांव राखूंक आमी प्रयत्न करता, आमचें नांव राखूंक आमी जायते आमच्या जिवितांतल्यान त्याग सॅक्रिफायस करता. आमचें नांव राखूंक जाय देखून आमी जायत्यो बऱ्यो वस्तूय करता. आनी कोणूय मुद्दम करून म्हजें नांव पिड्ड्यार करता, मुद्दम करून म्हजी इद्दीशी आसली चूक केद्दी व्हडली करून दाखयता आनी सगळ्याक घाण करता म्हजी, तेन्ना म्हाका मानना. आनी तेन्ना मानना तेन्ना सोबे मासार इल्लीशी आसली वस्त वाडोवन सांगता. मातसो इल्लीशी जाल्ली चूक सदांच मागीर तेंच घेवन नाचता. आनी वस्त जाल्या उपरांत आमीच आमच्या जिवितांतल्यान उणेंपण भोगता. आनी उणेंपण भोगता तेन्ना आमकां राग येता, विरोध करता आनी विंगास घेवचो दिसता. पूण हो विंगास घेवंक आमच्या लागीं बरेंपण येतलें काय, दुसऱ्यांक वायट करून आमकां बरेंपण मेळटलें काय. काल हांवें म्हणलेलो उजो उज्यान पालो ना म्हण. जो तर म्हाका अपमान करतल्यांक तर हांव तर बोगशिना जाल्यार सुसेग कोणा पिड्यार जातलो, मुगेलो काय दुसऱ्या गेलो. हांव चाडवोन आहा जाल्यार, हांव रागान आहा जाल्यार दुबावीण मुगेलो सुसेग पिड्यार जातलो. कित्याक म्हाका शांततायेन तर जियेतलो जाल्यार बोगस. दुस्माना काबार करूं जितो मान उडोवपा एक सिंपल फॉर्मुला आहा. आतां म्हणटले जीत मारपाचो, हय मारूं जाता. हांव सांगो ते भाशेन जीत मारूं जाता दुस्माना. चिंतून येयलो ना न्हू कितें करून मारूं जाता तो दुस्मानाक. सिंपल आसता. बोगस बोगशिलो म्हणटोच आनीक दुस्मान ना, दुस्मान मेलो तुजो. आनी हेच बोगसोणें दिवंक मारिया आमकां शिकयता. आनी मारिया शिकयता तेन्ना जेजूक पोटयो म्हणलो मेळटा तें हांव बरोयत रावपी. मूत उडल्या म्हणलो, पिस म्हणलो. तरी आसतना मारयेन शिराप सोडले काय ताका ना. जेजूच्या सोदीक आयली ती, पूण कोणाकूच दुसऱ्याक वायट करूंक ना. कुर्सार आहा तेन्ना म्हणटाले जाता जाल्यार तुकाय सोडय आमकांय सोडय. मस्कोऱ्यो करताले ताच्यो आनी मस्कोऱ्यो करून ताका किकोन करताले. पूण मस्कोऱ्यो करून किकोन करताले तेन्ना तुय ही आवय जेजूक सांगात दिताली. पूण जेजूक सांगात दिताली तेन्ना जेजूक ते विरोध कोण आसले तांकां कांयच करिनासली. तिच्या दोळ्यां उजीर ताका मरणाचें फर्मण पडलें, वो मेलो तो ताणें पळयलें. तरी आसतना कोणाकूच शिरामूंक ना ती, कोणाकूच वायट मागूंक ना तिणें. कित्याक जाणा आसली बापाचें मिसांव आपल्या पुतान करचें आसा म्हण. जाण आसली हें बापाचें मिसांव पुतान फुडें व्हरचें आसा म्हण. ह्या खातीर म्हाका आनी तुका ती एक देख. ही खंयच आतां वस्तां देवान बोगस म्हणला हांवें बोगशिपाचो. देवान बोगस म्हणला सदां हांवें बोगशिपाचो.
देवान बोगोस म्हणला दुसऱ्याच्यान तोंड बंद करूं जायना हांवें करपाचें बाबा भयणानो म्हणटा हांवें मरूंक जाय आनी हांवें स्वर्ग जोडूंक जाय हांव तर बरेपणां करतां जाल्यार म्हाका बरेपण हांव तर वांकडें केलें जाल्यार हेच वांकडेपण म्हाकाच मेळटा आनी ह्या खातीर जें कितें बरें करता तातूंतल्यान म्हजें बरेंपण आसा जें कितें वायट करता तातूंतल्यान म्हजेंच वायट जाता दुसऱ्या वद्दान हांव दुसऱ्याक सोकलाक घालूंक सोदतां कित्याक म्हजें नांव सकल घातलां आतां हांव ताचें घालतलों तेन्ना दीसभर म्हजें मत तेंच चिंतता केन्ना सोयेक मेळटलो आनी ह्या मनशाक हांव सकल घालतलों कित्याक ताणें म्हाका अपमान केला केन्ना म्हाका सोयेक मेळटलो आनी म्हज्या अपमानाचो हांव बदलो घेतलों पूण बदलो घेवंक आमकां जेजू शिकयना उदीक जाल्यार बरेंपण करूंक शिकयता दुस्माना पासत मागूंक शिकयता वायट करतल्यांक बरेंपण दिवंक शिकयता जाल्यार हीच वस्त हांवें आनी तुवें तर केली जाल्यार आमी जेजूचो पाटलावदार म्हूण दाखयतलो म्हाका अपमान केलो म्हाका सकल घातलो पूण देवा मुखार हांव सकल पडटां काय म्हाका जाल्यार दिसना आनी कसलेय वस्तूक लागून जावं मागीर रंगाक लागून जाती कातीक लागून वो आस्तीक नास्तीक हातून आसा नासलोलो हातून तर सकल घालूंक तर कोणी तर चिंता जाल्यार म्हाका दिसना देवाचे नदरे मुखार तूं सकल पडटलो म्हूण पूण म्हज्या जिवितांत सान हांव असोक्तायेन म्हजें पातो करता तेन्ना देवाचे नदरे मुखार हांव पडोना जायत पूण म्हजेच नदरे मुखार हांव देवा मुखार पडटलो कित्याक हांवें वायट केलां म्हण दुसऱ्यान वायट करूंक ना आनी मारिया आमकां तुय आदार करता जेजूकूय अपमान केलो तिकाय कडेन म्हणलें आसलें कडेन पवित्र पुस्तकान बरोवन ना लग्न जावंक ना आनी गर्वेस आसा मरे ही म्हणून आतांच्या काळार तर इतल्यो वस्तू आमी तर उलयता जाल्यार मारेच्या काळार कितल्यो वस्तू उलयल्ल्यो आसाय आनी ह्या खातीर ती आमकां आमच्याच बरेपणा पासत बोगसूंक आपयता एक सादी वस्त म्हणटा ह्या दिसांनी कोरोनाक लागून जायतीं वयर सकयल जाता हांवें तर म्हणलें कोरोनाक हें वखद बेस्ट घेतली काय घेवची ना कोरोना जालें ती शुअर घेतली कित्याक सगल्यांक बरें जावंक जाय जर मारयेन आमकां एक वखद दिलां अपमान करतल्यांक सगळ्यान हें अपमानपण आमकां लागून आसा आनी आमच्या अपमान करतल्यांकूय लागून आसा आनी तें म्हणल्यार बोगसणें दिवचें किमान वस्त बोगसणें दिवचें आनी बोगसणें घेवची ही म्हज्या आवयन म्हाका शिकयल्या म्हजी आवय म्हणटा ना स्वर्गीच्या आवयन शिकयल्या आमी तिची भुरगीं देखून पाडचो ना उबी रावया केवेडार आमच्यो गोरसो आमची मागणी बापा मुखार दवरुया आमचो पाप साहेब बिस्म साहेब याज्ञीक आनी हेर मोडवाशी देवाची बरी खबर परगोटूंक वावुरतात हो वावर करतना चुकलोल्यांक बोगसून तांची चाल आनी उतरां पवित्र सोबेक बरी देख जावन तांकां बापाचें बळ आनी कृपा मागुया जेजूच्या नांवान बापा ये मागणे कोताव तुका जेजूच्या नांवान बापा ये मागणे कोताव तुका आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी कसलोच भेदभाव करिनासतना निस्वार्थीपणान फौजेची सेवा करूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ आनी कृपा बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा ये मागणे कोताव तुका जेजूच्या नांवान बापा ये मागणे कोताव तुका पवित्र सोबेचे वांगडी कशे आमच्या पेल्याच्यो चुकी बोगसून
तांचे सोबें आमची वागणूक काकलुटीची आनी मोगाची जावन पयल्या क्रिस्तांवां सारकी एकचारान जियेवूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आयज कोरोना व्हायरस पिडे वरवीं आमच्या काळजांनी भिरांत उप्रासल्या आनी आमी भियेन आसतना काळजीदारपणान हे पिडेक फुडो करूंक तशेंच देवान आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवारूंक देवा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. बापा मुगाडा आमकां होकमान करतल्यांक बोगसूं तुज्या पुतान दाखयलें. तुज्या आपुरबायचे दुवे आमचे सुर्गीचे आवय मायन मारेन दाखयलें. तरेच दुसऱ्या सवेन ताणी आमकां केल्ल्या होकमानाच्या वेळार तुजें नांव घेवन तुकाच सांगाता आमच्या अनुभवून आमी दुसऱ्यांक बोगसूं आनी तें विसरून आमकां आदार दी. तुज्याच पुता जेजूचे नांवेन आमेन. भाव भयणीचो राग दोन आसाय. हे बेटोरेंत नांवाक तुका. आंगास तुवर तुजी दानां. पयली शांती करूंक तुवर. माफी मागता शांती दिता देवाक पेल्याक मोगान वेंगून. मोजी पोपणी करूंक येता. माफी मागता शांती दिता देवाक पेल्याक मोगान वेंगून. मोजी पोपणी करूंक येता. मोच्या बाबू भयणानो हें आमचें बलिदान सोरपत वेदार देवा बापाक मानतात असलें सावण मागान हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. जिव्या देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वर दिवं आनी तुजें जिवितान पवित्राय सोपर्नायन आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान चासनाचे देवा सोर काड्यान चोरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलय. ताचे उदेशी देवदूतान स्वर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर महिमा वाकाणटा. तांचे सांगती आमचे ताडे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorvespo tu. Povit, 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 dolbaraco sorvespo tu. Sorgani sosarbolia, duša voi bova. Sorgani sosarbolia, duša voi bova. Utsorgi, utsorgi, utsorgi.
tuka soy soy. Sorbe sporace navi, eta taka soy. Sorbe sporace navi, eta taka soy. Utsorgi, Tuka soy soy. बाबा करस तूं पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्कियात आनी कायात ही मोची कूड तुमचे बसत समोर पोवची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्कियातान हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नवे आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्थाचो गुट पोरगोटिया Gesù Gesù melo, melo, Gesù Gesù ciwonzala, ciwonzala, Gesù Gesù nowian nowian etolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुड्यान रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले ते पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमचे गुंवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक ते पोडचोडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवा माये सांगाती तिचो पती भाग्यवन चुसे भाग्यवन धरून दूत आनी चोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चोर पदवेदार बापा चोर वंदनान वैभव तुका सासणाच्या सासना Amen. बाबू भयणनो आमच्या बापाय प्रार्थना म्हणटाना आमी बापाक म्हणटा हांव दुसऱ्यांची पातकां बोगशिता तशी म्हजी बोगस दुस्मानान केल्ले ओकमान तर हांव तर बोगशिना जाल्यार देव म्हजें ओकमान कशें भोगची येतलो काय हांव जायते फावटी देवाकूय ओकमान करता म्हज्या स्वभावांतल्यान म्हज्या उतरांतल्यान म्हज्या करण्यांतल्यान म्हज्यान कशें म्हूण येता काय देवा म्हजी असोकताय बोगस म्हजें ओकमान बोगस पण हांव दुसऱ्या म्हज्या भावा भयणाचें ओकमान भोगशिना तांची असोकताय भोगशिना जाल्यार तर आयज हें आमच्या बापाचें प्रार्थना म्हणटाना मागुया आमकां ओकमान करतल्यांक भोगसूंक कृपा दी आमकां ओकमान करतल्यांक ते जें कितें ओकमान केलां तें विसरूंक आदार आनी बळ दी म्हणून आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे इश्कुलांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सोर वायटांतलें आमकां निवार दया करून त्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकता
तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनात. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरनुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिया. तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. कोणीय तो जावं हे वेळार गोडेक तुज्या घरान ना जाय, तुज्या भोंवतणी ना जाय, उगडास तर आनी माय मोगाची शांती ताकाय पाटय आनी हीच ओकमान केल्या ते बोगसणे दिवं आयतें मन जोडून घे. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. बोगसणे दिवं, बोगसणे घेवं, दुसऱ्यांचे चुकी विसरूंक आमकां आदार करता तो जेजू. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयलां ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरेचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें बो अमोलीत मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कोडसोरूंक कधीच म्हाका निर्मी नाकाय. आमेन. प्रार्थना. प्रितीच्या बापा, स्वर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें. मोग वाडोवन दितल्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीरचां आनी तुजी सेवा मोगान करच्या. आमच्या बाबा भयणाची चाकरी करून आमची उमेद चडत वचूं आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येत क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. स्वर्गाची मारणी नोमान तुका पुडव्याची सायबिणी तारो आमचो तुजे सनूर चलो आनी उस्वार संवसाराक प्रकाशलो. सोदोस तुका वैभवियांक वारी सोदोस आनो सगळ्या वचून